मातशे बेगीनच शेतान यो. भाडकारान भाजी हाडून ती म्हटल्या. पयली भाजी भाडकाराच्या घरावरून ती आणि मागीर व्यापार घेऊन बाजारात विकपाक वच. मातशी तुमच्या जीवाची काळजी घेयात आणि हे पळयात वतान चढ काम करू नका. वता असताना दर्शनाक शेतान वरात, मातसो तुमका आधार जातलो. बाय दर्शना, मातशें हांगा यो. कितें जालें आई? हे पळय, बाबाच्या जिवाक मातशें बरें दिसना. तू ताच्या वांगडा शेतान चल, मातसो ताका आधार मेळटलो. बरें आई. बरी तीच भाजी काढा, नाजाल्यार भाडकार बेश्टोच बेजार जातलो. ते आनी कितें सांगपाचें जालें? कितलीशींच वर्सां आमी तांच्या शेतान रोवन आमी आमचें पोट भरतात. भाडकाराचेर आमचो खूब उपकार आसा. म्हज्या बापायन ह्या शेतान कितलीशींच वर्सां काम करून आमकां वयर काडले. आमची फुडली पिळगी हे काम करीत काय म्हूण देवाक खबर. बाबा, तशें केन्नाच चिंती नाका. आमी कितली शिकली जाल्यार आमी आमचो मुळावो धंदो केन्नाच सोडचे ना. पूण आमची पद्दत वेगळी आसतली. पुरो पुरो, तुमची वासाभास चड जाली. बाजारान वचपाक म्हाका उशीर जाता. पयलीं म्हाका भाटकारागेर वचपाक जाय. बाबा, आता आई गेली न्ही बाजारान भाजी घेवन. आता चडशें काम जालें न्ही बाबा. आता तुमी विसव घेयात. जाणा जाणा, ते झाडां हाडल्यान माकड येयल्यात म्हणून. ते आपयता ते तुका. बाबा, तुमकां कशें कळ्ळें की म्हाका खेळपाक वचपाक जाय म्हूण? आमी भुरगेपणान अशेंच केलां न्ही. पूण तेनपारा मात बेगीन यो.
कितें रे तुम्ही दोगूच खेळटा आमकांय घे मरे खेळपाक आमकांय घे खेळपाक न्ही चल एक काम करूया लगोऱ्या नाही हवया चल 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 तुम्ही शिपी हाडाय तू असा म्या बॉल हाड रे चल बरें बरें आयज पोटाक सामकी भूक लागली घरा कितें आसा म्हूण देवाक खबर अगो रमेशागे रस आज तांगे लग्न आसा फुकट खावंक मेळटले हांव बाबा तिंगेर येना म्हज्या आईन बरें रांदून दवरला चला या न्ही आमी पूण याद धरा 5 मेळया आं? बरें बरें मामी जेवणाक कितें आसा गे सदांचें केलां कितें मामी आयज हांव आशेन आसलो आयज तायार कितें दुसरें पडटलें म्हणून मामी तोंडाक लाव सुटली मुगे तुवें म्हाका सांगोकूच ना सान्नां सोरपातेल रेशाद बांगडो आनी सुंगटाची कोडी आयज हांव पोट भरून जेयतलो आई आई जेवणाक कितें आसा पोटाक सामकी भूक लागल्यात तशें खास काय करू ना तुझ्या आवडीची ताळकियाची भाजी केल्या आणि अळमी घालून रोस केला हे पळयात आमचो सगळ्यान बरो जावंक जाय कित्याक वर्साक एकूच फाट येता हो उत्सव म्हाका बाय भंय दिसता आमचे कडेन जातले न्ही हे पळयात हे आमी आयजूच करिना हे आमी ल्हानपणासून पळयत आयला आमची आई बाबा हे सगळे करीत आयला हे आमच्या रक्तान आसा आनी हे करपाक आमकां कसलो भंय धालो गे बाई धालो गे धालांनी खेळूंक आयला गे बाई धालांनी खेळूंक आयला गे आयल्या जाल्यार बरी जाली कोंब्या साद घाला गे बाई कोंब्या साद घाला गे दर्या देगेर कांदळाच्यो धालो दर्या देगेर कांदळाच्यो धालो कांदळाची कन्या ती रामाची सीता
कांदळाची कन्या ती रामाची सीता, रामाची सीता. धालो गे बाई धालो गे, धालानी खेळूंक आयला गे बाई, धालानी खेळूंक आयला गे. आयल्या जाल्यार बरी जाली, कोंब्या साद घाला गे बाई, कोंब्या साद घाला गे. दर्या देगेर कांदळाच्यो धालो, कांदळाच्यो धालो. दर्या देगेर कांदळाच्यो धालो, कांदळाच्यो धालो. कांदळा तुमगेलो आवाज बरो मुगो आणि नाचूय बरें करतात तुम्ही. कितें आसा गो? ए वय बरी नाचता तुम्ही. हो नाच आणि ही गितां आमच्या पिळगेंतल्यान चलत आयला. तुमचे अशें कितें आसता रे? वय तर तुमकां आयकोंक जाय. ओ मांडो गोंयचो खरो, नाचो कितलो बरो, उरबाट आरो नाचल्यारूच पुरो. ओ मांडो गोंयचो खरो, नाचोंक कितलो बरो, उरबाट आरो नाचल्यारूच पुरो. सोगली रात निन्ना मात, सान्ना वळे करून उकडूंक घालना भात. सोगली रात निन्ना मात, सान्ना वळे करून उकडूंक घाल म्हज्या मामा. आणि हांव सांगता तुका, हुंदरा म्हज्या मामा. आणि हांव सांगता तुका, त्या माजोरीच्या पिला लागीं खेळ माडी नाका, त्या माजोरीच्या पिला लागीं खेळ माडी नाका. हुंदीर मामा आयलो आनी खाटी पोंदा लिपलो, हुंदीर मामा आयलो आनी खाटी पोंदा लिपलो. त्या माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान खायलो, त्या माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान खायलो. फारार फार जाताय रानां तूं, फारार फार जाताय रानां तूं, फारार फार जाताय रानां तूं, फारार फार जाताय रानां तूं. जेन्ना आमी तेच कोत्ता तेन्ना आमी आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर सायबीण मायची कृपा आनी आशिर्वाद स्विकारता. कारण सायबीण माय देवाचे कृपेन आशिर्वादीत आनी कृपेस्त. ह्या तेर्सा वरवीं जेजूचे बोल आनी हाजीरपण आमच्या जिवितांत आमी अणभवता. माय म्हाका बेसांव दी गे. नोमनेपात प्रित्सांव देवाचे बेसांव व्हडलो जावं. मामी बेसांव दी गे. व्हडलो जावं.